आमगल कुटुंबांतू मृत्यू जाल्लेलो आशिल्ली ती हांव पूज करना देवा गेली. सो देवी रांदप कोन्न जायना फुडें निवेद्य ताट तीच वाडता, तीच निवेद करता आनी तीची आरती करता आनी बाकी पुरा हांव करचें आशिल्लें पूजन तें सगळें हांव करना. देवी गेलें पूजन म्हाका कळना एक्झॅक्टली हांव कल कोरका आनी कल करुनच म्हणून. कले करचे आसतना हेंवें कोत्तास आनी देवी कशीच घरान बसून चक्क मनाक सम दिसना तेंवूय कोत्तास म्हणून देवी आमगेल्या हातान कले चडूण जालेलें आसल्यार माफ करी.